मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आवेसो 4 ओड 12 ते 17 उपरांत 23 ते 25. जुवा वा कोयती केलो म्हूण आयकल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो आनी नाजारेत सोडून झेबुलुनाचे आनी नेफ्तालीचे शिमेर दर्या देगेर आसत्या कापेर्नौमान ताणें ठिकाण केलें. अशें इसायास प्रवाद्यान सांगलोलें तें पाळोन येवंक जाय आसलें. झेबुलुनाचो आनी नेफ्तालीचो गांव दर्याचे वाटेर जॉर्दानाचे पेले तोडी आसलोली राष्ट्रांची गालिलिया. काळोखांत रावतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड देखलो. मोर्नाची सावली पडलोल्या गांवांत रावतल्यांक एक उजवाड उदेलो. तेन्ना तावन जेजू अशें म्हणून उपदेश दिवंक लागलो, जिवीत बोदलात, कित्याक सोर्गींचे राज येवचें जालें. जेजू आख्या गालिलियांत भोंवून फिरून तांच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो, राज्याचें शुभ वर्तमान पोरकोडटालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो. ताचें नांव आख्खे सिरियेक गाजलें आनी सोमेस्त वायटाकारांक, सोबा जिन्साचे पिडेन आनी कोश्टां दोगडांनी वळवळटल्यांक, देंवचार बसलोल्यांक, मोडलूक मारतल्यांक आनी आरेन पडलोल्यांक ताचें सोर्शें हाडटालीं आनी ताणें तांकां बोरीं केलीं. गालिलिया तावन 10 नगरांच्या प्रांतां तावन, जेरुसल्या तावन, जुडेया तावन आनी जॉर्डाना पलतडच्या प्रांतां तावन येवन लोकांच्यो व्हड उर्बोंची ताचे फाटल्यान वेताल्यो. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमेन.